2 दीस सतत पडपी पावसान मुरगांव पालिकेत सगळें गळें. ह्या खातीर पालिकेचो नगराध्यक्ष दामोदर कासकार हांणी जीसुडाच्या कंत्राटदाराक जबाबदार थारायला. आरडीएक्स गोवा खातीर मुरगांवच्यान प्रसाद नायक. जे मुन्सिपाल्टीन उदक भरला ते एक म्हटल्यार मेन कारण म्हटल्यार अनएक्सपेक्टेड रेन हेका लागून जाल्लें आनी दुसरें कारण म्हटल्यार हेका रिस्पोन्सिबल, सोल्ली रिस्पोन्सिबल आमचो कॉन्ट्रॅक्टर जीसुडाचो. तेणी आमकां आश्वासन दिल्लें की आमकां पयलीं शिफ्ट करता आनी मागीर हांगासर हात घालता म्हणून. तेणी ते आमकां सांगच्या पयलीं वयली कवरां कितें काडले, रिपेर करता म्हणून. आनी तेच्या कारणान लागून आयज सगळो पावसाचें उदीक आमच्या सीओच्या कॅबिनान, सीपीच्या कॅबिनान, मागीर जी आमकां वयर स्टॅरकेस आहा तेतून सगळें उदक भरलां आनी आयज आमकां सारके त्रास जाल्ले आहा. तुमचे जे काउंटर्स आहा, कॅश काउंटर्स, बाकीचे काउंटर्स, बर्थ सर्टिफिकेट काउंटर, थिंगाय उदक भरला. सो काम करपाक कशें जातलें? काय शिफ्ट करतले तुमी इमिजिएटली ना. आतां? ना, तेणी आमकां कितें सांगलेलें, जो बीएसएनएलचो जो रूम आसलो बीएसएनएलचो, तो आमकां आमी थंय शिफ्ट करपाचें आसलें काउंटर. ते केल्या ते हे सगळे आमी सगळे उलयल्ले आमी तेच्या कडेन की बाबा, हे सगळें जाल्या उपरांत हांगासर हांगासर हात घालून हें करपाचें आसलें म्हणून, रिपेर करपाचें आसलें म्हणून. नो डावट, तेणी आतां आमकां सांगच्या पयलीं ती सगळी वयले कितें कवर काडलें आनी तेच्या कारणान सगळ्याक पावसाचें उदीक भितर येयल्लें आहा.